कीर्तन 150. निमाने संभ्रम एक स्तुती गीत. हालेलुया. सर्वेश्वराच्या मंदिरांत ताची स्तुती करा. ताच्या अंतराळाच्या कोट्यांत ताची स्तुती करा. ताच्या वर्त्या कृत्यापासोत ताची स्तुती करा. ताच्या अपार थोरपणापासोत ताची स्तुती करा. कोंब फुंकून ताची स्तुती करा. विणे आणि किन्नाऱ्यो वाजवून ताची स्तुती करा. घुमटां वाजवून नाचून ताची स्तुती करा. सर्यांची वजांत्रां आणि पिरलोक्यो वाजवून ताची स्तुती करा. सणसणीत कांसाळ्यांचेर ताची स्तुती करा. कणकणीत कांसाळ्यांचेर ताची स्तुती करा. सगळे प्राणी सर्वेश्वराची स्तुती करूं. हालेलुया. आमेन.